बोमगच्या इश्टनो तुमकां नमस्कार. आमी कार्मेलीत याजक तुमकां आयच्या दिसाच्या कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत म्हणटा. आज ऑगस्टाची 15 तारीख, सद्याकाळच्या 19व्या हप्त्याचो सोनवार. आज आमी 2 फेस्तां आचरण करता. एक आत्मीक स्वभावाचें, तें जावन आसा मोरयेचें स्वर्गावरण, आनी दुसऱ्यान भौतीक स्वभावाचें, तें जावन आसा आमच्या भारत देशाचो स्वतंत्रोत्सव. तर आतां आयच्या कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतरा वयल्या नियाळाक देवाचें उतर वाचून त्या उपरांत थोडो नियाळ करूंक आमी प्रयत्न करया. सान लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता, अध्याय 1, वळी 30 आनी 9 तावन 50 आनी 6 पर्यंत. त्यावेळी देवदूतान मोरयेक नमन करून थोड्याच दिसांनी मोरी उठून जुदाच्या दोंगराळ प्रदेशांतल्या एका शहराक धांवाधांवी गेली. थंय जाकरीच्या घरा भितर सरून एलिझाबेथीक तिणें नमन केलो. एलिझाबेथीन मोरयेचो नमन आयकतच तिचे कुशींत असलेल्या बाळकान उडी मारली, आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरून व्हडल्या ताळ्यान म्हणाली, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैव तुजे कुशीचें फळ. म्हज्या सोम्याचे मातेन म्हजे भेटेक येवचें हें भाग खंय तावन म्हाका फावो जालें. तुज्या नमनाचो शब्द म्हज्या कानान पडटच म्हजे कुशींतल्या बाळकान उल्हासान उडी मारली. सर्वेस्परान आपणाक कळीत केल्ल्यो संगती घडोवन येतल्यो म्हूण सतमानलेली तूं कितली बागी. तवळ मोरी म्हणा लागली, म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवीक घेता. म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारोकातय संतोषान उठता. कित्याक आपले किरकोळ चरण दासीचेर ताणें दया दिश्ट घाली. देखून ह्या फुडा सर्व संतती म्हाका सदैव म्हणून पासारतल्यो, कित्याक शक्तिवंतान म्हजे थंय विचित्र कामां केल्यान भाग्यवंत ताचें नांव. आपणाक भियेतल्यांचेर दाखयता तो काकुळतो, संततावन संततेपर्यंत. आपल्या भावळ्यान ताणें बोळ दाखयला. आपल्या काळजान वडपण चिंतलेल्या गर्व्यांक ताणें दुस्पटायल्यान. पदवेदारांक उंच आसनांतावन ताणें सकला घाल्यांत, आनी किरकोळांक उंच बारल्यान. भुकेल्ल्यांक ताणें बऱ्या वस्तूंनी भरल्यात, आनी ग्रेस्तांक रित्या हातांनी फाटीं धाडल्यात. आमच्या पुर्वजांक दिल्ले बासवणेक ताणें पाळो दिलो, आनी इस्रायेलाक आपल्या साकराक तो आदार दिवन आयलो. उगडास ताणें दवरून दाखयली दया अब्राहमाक आनी ताचे संततेक सदांकाळ. मोरी सोडून 3 म्हयने एलिझाबेथी सांगाता रावली. उपरांत आपल्या घरा पाटीं गेली. देवाचें उतर हें वाकण्णी तुका क्रिस्ता. भोवन आनी भयणीनो, इदळूच हांवें सांगलेले प्रमाणे 2 फेस्तां आज आमी संभ्रमता. एक आत्मीक स्वभावाचें आनी एक भौतीक स्वभावाचें, स्पिरिच्युअल नेचर आनी मेटेरियल नेचर. दोनाय विशीं थोडी समजुणी आपणावंक आमी प्रयत्न करया. आतां आयच्या फेस्ताक आमी म्हणटा, अंकवार मोरयेचें स्वर्गावरण
आता आनी एक असलेच स्वभावाचें फेस्त आमी आचरण करता. तें जावन आसा जेजूचें स्वर्गारोहण. आता ह्या दोनां मदें तफावत कितें? वॉट इज द डिफरन्स बिटवीन एसेन्शन आनी एझम्पशन? जेजूचें स्वर्गारोहण आनी मोरयेचें स्वर्गावरण. जेजू देव, पवित्र त्रित्वेचो एक व्यक्ती म्हणटना तोचो संवसारी आपणाचें मिसांव सोंपोवन सर्गाक सोडून गेलो. पूण मोरयेक सर्गी वेल्लें जावन आसा आनी त्या देखून स्वर्गावरण. जेजू आपूण जावन सर्गाक सोडून वेता जाल्यार मोरयेक सर्गी घेतिल्लें जावन आसा. हें आमी उडासांत दवरचें. दुसरें, जेजू सर्गार सोडून गेल्ले विशयंत वांचलांत आमकां आयकूंक वाचूंक मेळटा. पूण मोरयेक सर्गी वेल्ले विशयंत आमकां कांय विवर मेळना. सर्गी वेल्ले विशयंत मात्र न्ही, मोरयेच्या हेर संगती विशयंत जाल्यारय आमकां तितलो विवर मेळना. नेगी मोरयेचो जल्म जावं दी, तिच्या लग्ना विशयंत जावं दी, वा तिच्या आवय बापाय विशयंत जावं दी, वा तिच्या मोरणा विशयंत जावं दी, आमकां कांय वाचूंक मेळना. आमी कातोलिकां केवल पवित्र पुस्तक मात्र न्ही, त्या संगता संप्रदाय पाळटाव. ताका इंग्लिशांत मॅजिस्टेरियम म्हणटात, म्हळ्यार ट्रेडिशन ऑफ द चर्च. आतां आमच्याच घरा आमी पळयलें जाल्यार जायत्यो संगती आमच्या मालगडेतावन देंवून आयिल्ल्यो आसात. थोडे संप्रदाय. आतां तेर्स म्हणलेंच वडिलां लागीं ल्हानांनी बेसांव मागचें म्हूण खंयसर बरोवन घालां, तो एक संप्रदाय. तशेंच घरांत बरें कार्य जाताना, जावं पुरो काजर, जावं पुरो रोस, जावं पुरो घरांत वकलो, जावं पुरो गुरवारी काजर, असलें सकड कार्य जाताना जायते असले संप्रदाय आमकां पळोवंक मेळटात. तशें आमी कातोलीक आमच्या धर्मांतय आपोस्तलांतावन देंवून आयिल्ले ते बरोवन घालून जावं पुरो, पूण आमी तसले संप्रदाय पाळटाव. सो आमकां कातोलिकांक एका हातांत बायबल जाल्यार आनी एका हातांत आमचे संप्रदाय. पूण प्रोटेस्टंट भाव हे मानून घेनात, तांकां बायबल मात्र, संप्रदाय ते मानून घेनात. आतां मोरयेक सर्गी वेल्ले विशीं बायबलांत बरोवन घालूंक ना तें सत. पूण संप्रदायांत असली एक फात्यणी आसा की मोरयेक सर्गी वेल्लें जावन आसा म्हूण. म्हळ्यार ती ह्या संवसारी आपणाचें मिसांव संपयल्ले उपरांत तिका तिची कूड ह्या संवसारी कुसोवंक सोडिनासतना कुडी सुमेत सर्गाक वेल्लें जावन आसा. आतां ही एक शिकोवण, एक अधिकृत शिकोवण, हाका इंग्लिशांत डॉग्मा म्हणटात. आनी ही शिकोवण हर एका कातोलिकाक बांदता, ताणें ती पातयेवंकूच आसा. असली एक शिकोवण डॉग्मा पापा पियूस 12व्यान, पोप पायस द 12th, नोव्हेंबराची 1 तारीख 1950, सर्व संत भक्तांचो दीस नोव्हेंबराची 1 तारीख इसवी 1950, एक ताणें पत्र बरयलें. अपॉस्टॉलिक कॉन्स्टिट्यूशन म्हूण ताचें नांव. आनी त्या पत्राचें वा त्या शिकोवणेचें नांव जावन आसा मुनिफिसेंटिसिमुस देयुस म्हूण.
उडास्तोरा मुनिफिचिंतिसिमुस देयुस म्हणल्या त्या एका पत्रांत पापा पियुस 12व्यान मोरयेचे स्वर्गावरण अधिकृत रितीन परगटले. तेदोळ म्हणसर लोक पातयेवन आसलो आणि लोकांच्या या पातयेनेक अधिकृत रितीन इगर्जमातेन आपणाची मान्यता दिली आणि ही एक शिकवण हर एका कातोलिकान पाळिजे म्हणून ताणे आपोणे दिले. ही चारित्रिक वाडावळ. आता आयचे हे फेस्त आमी दुसऱ्या खंयच्या एका फेस्ता बरी आचरण करियेत. नेगी आमकां जायी ती फेस्तां आसात. जेजूची फेस्तां, मोरयेची फेस्तां, सांता भक्तांची फेस्तां. तशें त्या फेस्तांच्या मेळींत हे फेस्त आमी एक करून आचरण करियेत. पत्तेडो गुंपिनल्ली गोविंदा म्हणले बरी. पूण तशें केलें जाल्यार ह्या फेस्ताचो नीज अर्थ आमकां मेळना. आता मोरयेचें स्वर्गावरण आज आमी संभ्रमत आसतना आमकां आमचें जिवीत समतच कसलें इनाम राखोन आसा म्हणून स्पश्ट जाता. वैगी मोरयेचें स्वर्गावरण आज आमी संभ्रमत आसतना जर मोरये बरी पातकाचेर जैत व्हरून निष्कळंक जिणी जियेल्या जाल्यार आमी खंय वचोन पावता तें आमकां स्पश्ट जाता. पळय, आमी पॉयंट करता आसतना चिंत्या एका सुरुवेच्या जाग्याक येदोळ आमी त्या जाग्याक वचोवन सुरू आमी वेते आसा त्या जाग्या विशीं आमकां तितली माहीत ना. त्या दळा आमकां एक उद्वेग आसता. केदळा वचून पावता, कितलें पयस आसा, थंय कशें आसतलें, खंय रावचें, कितें म्हणून एक उद्वेग आसता. तशेंच आमकां सर्गा तेवशी पॉयंट करतले आमी मेल्ल्या उपरांत खंय येता, मेल्ल्या उपरांत कितें जाता, कूड खंय वता, आत्मो खंय वता, कसलें इनाम आसा, असलो एक उद्वेग आसा. तशेंच आज मोरयेचें हें फेस्त आचरण करता आसतना ह्या उद्वेगाक एक जाप मेळटा. अळे, तूं हांगासर वचून पावताय, तुजो शेवट हो, आनी त्या शेवटाक तुवें पावोवचें जाल्यार अळे अशें अशें करिजे. सो मोरयेचें स्वर्गावरण आमकां आमच्या फुडारा विशींत स्पश्टता दिता, क्लॅरिटी. दुसऱ्यान आज मोरयेक आमी मान करता न्हय मात्र तिच्या पवित्रपणाक, तिच्या निस्कळपणाक, तिच्या नितीवंतपणाक, सांगताच जे कितें देवान तिका केलां त्या विशीं. मोरयेक आमी मान करता न्हय मात्र तिणें देवाक कितें अर्पिलां त्या खातीर, बदलाक वा सांगताच जे कितें देवान तिका केलां त्या खातीर. आता मनशा पैकी मोरी जावन आसा पयली सृष्टी, वा मनशा पैकी मोरी जावन आसा पयली व्यक्ती जे कितें जेजून ह्या संवसारी हाडिल्लें साल्वासांव संपूर्ण रितीन अनुभव केल्ली व्यक्ती जावन आसा. देवान हर एकल्याक साल्वासांव बसयल्लें, पूण सुरवेच्या एवेन अविधेयपणा वरवीं तें होगडायलें जाल्यार ह्या दुसऱ्या एवेन देवाच्या कुशेक संपूर्ण रितीन खालती मान घालून विधेय जावन तें साल्वासांव जोडून घेतलें. तर देवान तिका हें साल्वासांव फावो केलें आनी आमी त्या खातीर देवाक दिन वाचता. आनी तिच्या ह्या विधेयपणाक सरी जावन देवान तिका कुडी आत्म्या सुमेत सर्गी घेतलें. आनी हो एक मिस्तेर आमकां
बरवसो दिता कसलो बरवसो प्रस्तुत काळ बियासो काळ अनिश्चिततेचो काळ कितें जाता कितें घडटलें आमचो फुडार कसो उरतलो ह्या विशयंत आमी जायतीं जाणां भिरांत एक वळख जाल्या कितें म्हळ्यार स्पश्टता ना देर इज नो क्लॅरिटी अनसर्टेनिटी ह्या कोरोना दरम्यान पिडा आसा जायत्यांक कामां नात काम आसल्यार सांबाळना भुरग्यांचो फुडार कितें इस्कॉल केदाळा सुरू जातलें खाजरांक प्लॅन केल्लें खाजर जावंक ना बिझनेस कशें रावतलें असलीं जायतीं सवालां आमकां दोस्ताना आमी देदेस्पोर जावचें चंचल जावची साध्यता चड पूण जर आमी बरोवसो सांडलो जाल्यार आमी आनीकय निराशेन बुडतले हांव सोडनो ह्या निराशेच्या कोणांतलें वयर येवंक शकचें ना मोरी आमी सदांच देवाचेर विश्वास दवरूं आमची दिश्ट देवाचेर कोंचोवन चलोवंक ह्या फेस्ता मुखांतर आमकां आपोवणें दिता आनी त्या कुशीन चलोवंक आमकां बरवसो दिता बघून न्ही भणिनो जे कितें मोरयेन हो संतोश अनुभव केलो जे कितें मोरयेक तें भाग फावो जालें तें आमी ह्या संवसारीच जियोवंक प्रयत्न करियेत आनी जेजून आमकां शिकयलां की आमी कशें पवित्र जावचें आमी कशें भाग्यवंतपण आपणावचें प्रत्येक जावन 8 भागी ताणें आमकां दिल्यात दोंगरा वयलो प्रसंग आमकां स्पश्ट रितीन रूपरेशा दिता कशें करीजे खंय वचोजे कितें करीजे कितें उलयजे कितें उलय नजो आनी हें सक्कड आमी प्रामाणीकपणान पाळलें जाल्यार मोरयेचें जें कितें सूख तियास अनुभव करता आमी जोडच्यांत कांय दुबाव ना आज आमच्या देशाचो स्वतंत्रोत्सव स्वतंत्र म्हणटना आमचे थंय चिंताप येवचें आसा हांवें कितेंय करयेत म्हाका कितेंय करूंक अवकाश आसा म्हूण मोरयेन तशें चिंतलें ना मोरये कितेंय करयेत आसलें पूण कितेंय करन तिणें सोडवून जोडूंक प्रयत्न केलें ना बदलाक देवाक विधेय जावन चलोवन देवाच्या कुशेक खालतीमान घालून ताच्या मार्गदर्शनाखाल चलचे मुखान मात्र ती संपूर्ण स्वतंत्र तिणें जोडलो स्वतंत्र म्हळ्यार कितेंय करचें न्ही बदलाक स्वतंत्र म्हळ्यार देवाची कुशी करची आनी देवाची कुशी करचो केदीकच निराशे जायना तो देदेस्पोर जायना बदलाक संपूर्ण सुटका संपूर्ण स्वतंत्र तो जोडता असलें जिवीत आमचें जावं दी असलें बेसांव आमा सुमेस्तांक फावो जावं दी म्हणून मोरये माये मुखांतर सर्गींच्या बापा लागीं आज आमी मागया आयच्या किर्तनांत मोगाळ भोवन न्ही भणिनो जे कितें किर्तन आमी देवाच्या उतराक जाप जावन मागता त्या किर्तनांत एका राणये विशयेन सांगलेलें आसा आनी खंडीत जावन मोरयेक त्या राणयेक आमी सरी करयेत कशें रायाच्या बगलेन राणी जागो घेता की तशींच जेजू संगी सर्गेचें सूख अनुभव करूंक मोरयेक ह्या संवसारी तिचें मिसांव समतच सर्गीं घेतलेलें जावन आसा आनी ही मोरी जेजूच्या कुशीन आसो न्हू जे कितें जेजूची महिमा आसा ती अनुभव करता मात्र न्ही आमकां ह्या संवसारी जे कितें आमी झुजू फातका विरोध काळोखाच्या सक्ती विरोध झुजोंक आसा त्या झुजांत जैत मेळशें ती आमकां आदार दिता आमचे पसत विनंती करता तर त्या मोरयेक आमच्या मोतीन दवरन हें किर्तन आमी मागया
ओफीर भांगारान नेसून कुरपेशेल्या नेटोन सोपता सर्ग संवसाराची राणी सर्गा सिंहासनांत हांव देखता ती मोगाळ दीस लावन सरपडया तिचे चरणी ओफीर भांगारान नेसून कुरपेशेल्या नेटोन सोपता सर्ग संवसाराची राणी सर्गा सिंहासनांत हांव देखता ती मोगाळ दीस लावन सरपडया तिचे चरणी भडव्या संगी मेळून करया तिका नमन कुरपेवती मायेक प्रणाम करया मोगान मधुर ताळ्यान आमी गावया तिचे भजन सूर्या चंद्रासवे करया मी वंदन भडव्या संगी मेळून करया तिका नमन कुरपेवती मायेक प्रणाम करया मोगान मधुर ताळ्यान आमी गावया तिचे भजन सूर्या चंद्रासवे करया मी वंदन सूर्यो चंद्र नमन करतात नेकेत्रां मुकुट विणटात मरये मायेच्या मस्तकार आंजा कोर भक्तीन गायतात नमन तिका करतात सर्गा आनी संसारा सूर्यो चंद्र नमन करतात नेकेत्रां मुकुट विणतात मरये मायेच्या मस्तकार आंजा कोर भक्तीन गायतात नमन तिका करतात सर्गा आनी संसारा भडव्या संगी मेळून करया तिका नमन कुरपेवती मायेक प्रणाम करया मोगान मधुर ताळ्यान आमी गावया तिचे भजन सूर्या चंद्रासवे करया मी वंदन भडव्या संगी मेळून करया तिका नमन कुरपेवती मायेक प्रणाम करया मोगान मधुर ताळ्यान आमी गावया तिचे भजन सूर्या चंद्रासवे करया मी वंदन संतोष काळजांनी भरला प्रकाश आमचे फांकला मरयेच्या सर्गी घेण्या भरवोसो आमी जोडला नवो जीव आमकां लाभला मायेच्या आशीर्वादान संतोष काळजांनी भरला प्रकाश आमचेर फांकला मरयेच्या सर्गी घेण्या भरवोसो आमी जोडला नवो जीव आमकां लाभला मायेच्या आशीर्वादान
संगी मेळून करया तिका नमन कृपेवती माये प्रणाम करया मोगान मधुर ताळ्यान आमी गावया तिचे भजन सूर्या संध्यासवे करया मी वंदन बडव्या संगी मेळून करया तिका नमन कृपेवती माये प्रणाम करया मोगान मधुर ताळ्यान आमी गावया तिचे भजन सूर्या संध्यास. भोवन आनी भयणीनो, आज सोनवार मोरयेमायेक समर्पिल्लो दीस. भक्तीपणान कार्मेल सायबिणीचें नोवेन आज आमी आतां मागया. कार्मेल सायबिणीचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. ये भगवंती देवाचे माये, आमी तुका कार्मेल माय आनी राणी म्हूण वाखणटाव. आपणाकच चरणदासी म्हूण लेखल्या तुका देवान ताच्या एकल्याच पुताची आवय जावन विंचली. जेजून तुज्या पुतान खुर्सार उमकळतना आमची आवय जावन तुका दिली. कार्मेल गुड्यार माटवाशांनी तुका तांची आवय आनी शारोतेन म्हूण मानून घेतली. गरजे आकांता वेळार तांणी तुका उलो मारलो आनी तूं तांकां पावली. आतांय तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हणल्यार दृढ पातयेणेन आनी तीर बरवश्यान तुजे सरशी आमी येतांव आनी आमच्यो गरजो तुजे मरिफात जेजू मुखार दवरतांव. आमच्या त्या सावांपासोत मागया. प्रार्थुया. उगडास कर ये भोव दयाळी आंकवारी मरये. तुज्या अस्राक तावल्लो, तुजो आदार मागल्लो, तुजे मध्यस्ती सोदल्लो, कोणपुणी कुमोक मेळनासतना गेलो म्हूण केदींच कोणेंच आयकूंक ना. हे पातयेणेन धैर्य खण घेवन तुजे कडेन येता. ये आंकवारीचे आंकवारी म्हजे माये तुजे कडेन येता. पातकी आनी खंदिश्ट तुजे मुखार रावता. मनीस जाल्ल्या देव पुताचे माये, म्हजी मागणी तिरस्कार करिनाका, पूण तुजे काकुळतीन म्हजे मागणें आयक आनी हांव मागतां तें म्हाका दी. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुजे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां नेवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. कार्मेलाच्या सुंदर राणीये, आम्हा पासोत विनाती कर. अर्गा मागणे. ये भाग्यवंती मोरये कार्मेल राणीये, आमची आवय तूं जावन आसता तुवें आमचे खातीर मागोवन धाडल्या सर्व उपकारांक अर्गां दिता. व्हडा पातयेणेन तुजी बेंतीण घाल्ल्या सर्वांक
कश्टा आनवारांतले वायट विघ्नांतले तुवें राखलाय देखून आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्याय देखून तुका आमी दिनवासतांव. ह्या घडये आमी तुजे तसलें मोगाचें सेवेचें आनी मागण्याचें जिवीत जियोंक प्रयत्न करतल्यांव. अशें आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वासी रावून सर्गीच्या सुखाक आमकां फावो कर म्हूण मागतांव. तुज्या आनी तुजे हातीं आसल्या जेजू बाळकाची कृपे वरवीं. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेवया. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्मे सोबें जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, तुमकां सुमेस्तां आईच्या दिसाच्या फेस्ताचे उल्हास सर्व कर्मेलीत ह्या संघाचे नांवे हांव तुमकां पाठयतां. तशेंच आईच्या स्वतंत्रोत्सवाचे सुभाशय तुमकां. मोरये बरी आमी देवाक खलतीमान घालून संपूर्ण स्वतंत्र जोडूंक प्रयत्न करया. फेस्ताचे उल्हास तुमकां आनी एक पोटी. आज जल्म दिवस आचरण करच्यांचो आमी प्रत्येक जावन उडास काडटा. एम्ब्रोस नजरेत पेरमुदे तावन, जेसिंता सिक्वेरा बेंदूर तावन, असुंता फर्नांडीस कल्याण नगर बेंगळूर तावन, अनुषा मेलिटा डिमेल्लो बेळमन आतां अबुधाबी तावन तुमकां जल्मदिसाचे सुभाशय. हॅपी बर्थडे. तुमचें जिवीत नंदन जावं दी हे आमचें मागणें. सांगतच लिना मेंडोन्सा शिरवां तावन देवाक अर्गां दिता सर्व उपकारां खातीर. ते सांगता देवादेन सिल्विया डिमेल्लो कुवेट तावन हिका सर्वेस्पोर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचें मागणें. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबयेचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.